लवकर मुजो हांवें कामोळा सांड तुज्या मोगाच्या सांड तुजें घरदार दिता मोग मुजो सदां वेंग म्हाका मार आज आयल्या बापा तुजो ताळो आयकोन सर्वांमी आज आयल्या आमी तुज्या नव्या याजका संगी नी संतोष आमकां तुजो बापा उपकारांतोच्या तुज्या देण्या खातीर काळजांत नरगां भेटोवच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचेय सोबे आसो तुमचेय सोबे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो, आयची देवस्तुती आमकां देवातय आनी पेल्यातय संबंद रुता करूंक उलो दिता. आमी देवातय संबंद रुता करूंक भोव सुलभ जाल्यार एकामेकातय संबंद रुता करच्यांत आमी सबार पावटी आमी सुकोवन पडटा. कित्याक आमकां आमचेंच म्हणलें सत जाता आनी हेरांनी सांगिल्लें फोट जाता. आमी जर तर आमची सूख वळखून घेना आनी आमची सूख वळखून घेवचो तो एक खरो उजवाड आमचे थंय ना तर आमी क्रिस्ताच्या उजवाडान सोलोवंक जायना आनी एकामेकांतय आमचो संबंद घट करूंक असाध्य जाता. आमच्या जिवितांत हजार पावटी म्हूण येत आमी आमची सूख वळखून घेवंक आमी फाटीं सरता आनी एकामेकाच्या संबंदांत न्हू आनी देवातय आमकां आसच्या त्या पवित्र संबंदांत न्हू आमी फाटीं उरल्या. ह्या वखता त्या सर्व घडयेक आमी आमच्या मनांत सूख मागोवया आनी सौम्य जेजूतय आमी आमची सूख वळखून घेवया आनी हें मिसाचें बलिदान फावो ते रितीन भेटोवच्याक आमकांच आमी थोडो वेळ मौनपणी रावन तयार करुया. सांगता आमी म्हणया, हांव बाकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत संवार मळयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूट कर, सौम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सौम्या काकूट कर, सौम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, तुजे दैवीक आकुळतीन कृपेन तुज्या याजका सांपियोक तुज्या पुताच्या पाशावांच्या घायांनी नेटवून
ताच्या खुर्साच्या मिस्तेरांत भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावांदवारी तुज्या गणित मोगाची दयामया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवांत एकवटून रावूंक आनी संतोशान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. उपरांत सरस्परान म्हाका आयका सारके व्हडल्यान म्हळें, शहराची क्यास्त लागीं पावल्या. हर एकलो आपापल्या हातांत नासाचें हत्यार घेवन येवं. तेन्ना उत्तरेक फुडो करून आसलेल्या वयल्या दरवाजांतावन 6 जाण दादले आयले. हर एकल्यान आपापल्या हातांत मारेकार हत्यारां घेतिल्लीं. तांचे मदें सणी वस्तू न्हेसलेलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या कमराक लेखकाची थैली बांदलेली आसली. ते भितर सरले आनी पितूळचे वेदी बगलेक रावले. केरुबाचेर आसलेली इस्रायेलाच्या देवाची महिमा वयर सरली आनी मंदिराच्या हुंबरार रावली. सोरेस्परान सणी वस्तू न्हेसलेल्या आनी कमराक लेखकाची थैली बांदलेल्या मनशाक आपयलो आनी ताका म्हळें, शहरांतल्यान अख्ख्या जेरुसलेमांतल्यान वच आनी तांतूं केल्ल्या सगळ्या कांटाळ्याच्या करण्या पासून रुदान आनी विळाप करतात तांच्या कपालार एक खुणा कर. ताणें म्हाका आयका सारकें हेरांक म्हळें, ताचे फाटल्यान शहरांतल्यान वसा आनी जिवशी मारा. कोणाचेरी दयाळ दिश्ट घालिनाकात, कोणाचीच काकुळट करिनाकात. म्हाताऱ्यांक, युवकांक आनी युवत्यांक, भुरग्यांक आनी स्त्रियांक जिवशी मारा. पूण खूण आसलेल्या कोणाकच हात लायनाकात. म्हज्या मंदिरांतावन सुरू करा. तांणी मंदिरा मुखार आसलेल्या म्हाताऱ्यांक जिवशी मारून आपलो संवार सुरू केलो. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, मंदीर बसटाया आनी आंगडां मोड्यांनी बरा वसा. ते भायर सरले आनी शहरांत तांणी संवार केलो. तेन्ना सरस्पराची महिमा मंदिराच्या हुंबरा वयली भायर सरली आनी केरुबांचेर दावली. केरुबांनी आपले पाकाटे उबारले आनी म्हज्या दोळ्या मुखार ते धरणीतावन वयर सरले. ते वयर सरतना तांचे बगलेची सक्राई वयर गेली. सोरेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंतीच्या दरवट्याच्या प्रवेशद्वारा कडेन ते रावले आनी इस्रायेलाच्या देवाची महिमा तांचे वयर आसली. हांवें खेबार न्हंयचे देगेर इस्रायेलाच्या देवा पंदा पळयल्ले प्राणी हेच ते आनी ते केरूब म्हणून म्हाका कळीत जाले. हर एक प्राणयांक 4 तोंडां आसलीं आनी 4 पाकाट्या आसले आनी तांच्या पाकाट्या पोंदा मनशाच्या हाता सारके हात आसले. तांची तोंडां हांवें केबार न्हंयचे देगेर पळयल्लीं, त्या तोंडां सारकी दिसतालीं. हर एक प्राणी शिदा मुखार वेतल्यो. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. भद्रतेचे कडाप सर्वेस्परा. तुझे थंय सर्वेस्परा हांव आसरो घेता. म्हाका तूं केदीन लजेक घालिनाका.
पण म्हाका सोडूंक ये तू मुझे भद्रतेचे कडाप सर्वेस्परा तू मुझे कडा आनी मुजो थारो तू मुझे खोटे भद्रतेचो आसरो खंय करेंस तूं मुझे कडाप आनी खोटे देखून तुज्या नांवा परमाणे म्हाका वाट दाखोवन चल तू मुझे भद्रतेचे कडाप सर्वेस्परा तू मुझे भद्रतेचे कडाप सर्वेस्परा सेवक तुझो तुका तो मानवालो दयेन तुवें विसून काडलोलो दूत तो नव्या सोल्ल्याचो हालेलुया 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 सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्थ महिमा तुका सोम्या त्या वेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुजे आनी ताच्या मदें गुटान ताका दाखोवन दी तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हूण जालें पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगता आपोवन व्हर कित्याक हर एक फिर्याद दोगां वा तेग साक्षी आसून रुजा करूंक जाय आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनभवर्त्य बरी वा सुंकगरा बरी म्हण लेखून ताका सोडनो सोडो देखून सतस हांव तुमकां सांगतां जें कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें आनी जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडून आसतलें त्या शिवाय हांव तुमकां सांगतां तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन खंयच्याय एक वस्तू मागती जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदगात देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो हांवें येदळूच प्रस्तावनान सांगिल्ले बरें आयची देवस्तुती आमकां
एक बरो संबंद देवातय आनी पेल्यातय रुतू करचो वा बरो संबंद मांडून हाडचो हाचे विशीं आमकां एक बरी शिकवण दिता. एक भुरगें ह्या संवसारार जल्म घेतना, ह्या संवसारार येतना तें संबंद संगी ह्या संवसाराक येता. संवसाराक पावतस ताका जल्म दिल्ली ती स्त्री ताची आवय जाता आनी तिचो पती ताका बापूय. अशें आजो आजी, ताची भाऊ भयणी, कुटुंबदारां अशें व्हडलो एक संबंद घेवनूच ह्या संवसारार एक भुरगें जल्मता. तितलें मात्र न्ही, हे भुरगें आनी एक श्रेश्ठ संबंद घेवन जल्मता. तो जावन आसा ताका जीव दिल्ल्याचो, त्या जीवदाताराचो संबंद म्हणजे जेजू क्रिस्ताचो वा देवा बापाचो संबंद तें घेवन ह्या संवसारी जल्म घेता. हो संबंद दीस वेता वेता भुरगें वाडोन व्हड जाता, संबंद वाडते वेता आनी भुरग्याची ती प्राय चड जावन युवाक युवतीच्या त्या प्रायेक येतना मुखार फ्रेंड्सां तशेंच शेजारचीं अशें संबंद म्हणली सांकळ सडत वाडत आनी भरीत वेता. मोगाचेनो आमकांय साबार संबंद आसात आनी ह्या संबंदांत आमी कशें आसाव. पयलें आमी पळोवया आमचो संबंद आमच्या पेल्या लागीं म्हणजे आमच्या संबंदीका लागीं. हांचे संगी आमचो संबंद कसो आसा. थोडे फावटी हो संबंद बारी बरो आसता. म्हणजे एक भुरगें आपल्या आवयचो मोग केल्ल्या तितलो कोणाचोय मोग करिना म्हणटा आमी. वय खंडीत जावन एक भुरगें आपल्या आवयचो अदीक मोग करता. कित्याक पयलें उतर एका भुरग्याच्या तोंडांत जावन येताना तें येता आवय, मम्मी वा मा. खंयचेंय एक तें पयलें उतर येता त्या आवयची वळख ताका मेळटा. मागीर बापायची, आजयेची, आज्याची अशी वळख मेळटा. मोगाचेनो हो संबंद खंयसर म्हणसर असोच उरता. ल्हान आसतना आमी आमच्या भुरग्यांक मस्त मोग करता. मागीर चिकेशें व्हड जातना भुरगें इल्लेशें उलोवंक शिकतना, इल्लेशें चलोवंक शिकतना भुरग्याक आमी इल्लेशें तिदवंक सुरू करता. इल्लेशें मात्र तिदवंक सुरू करता आनी भुरगें आमकां थोडे फावटी रागार म्हणल्या भशेन पळयता. थोडे फावटी आमी कितें सांगता तें करता, थोडे फावटी करूंक आयकना. कित्याक ताका तशीच जाल्ली एक ताच्या मेंटॅलिटी म्हणटा ती ताका आसता आनी ताच्या प्रकार तें करूंक शकता. मोगाचेनो हो संबंद वाडत येतना भुरगें आनिल्लें व्हड जातना आमी परतून त्या भुरग्याक आनिल्ली तिदवण दिता, करेक्शन्स दिता. भुरगें थोडे फावटी आयकता, थोडे फावटी वयगी अशेंगी म्हणून एका कानांत आयकता आनी आनी एका कानांत सोडता. मात्र न्ही, थोडे फावटी भुरगें रागार जाता. भुरगें रागार जाल्लें पळोवन आमी ओगीच रावता हिंगी, आमी रागार जाता. ह्या भुरग्याक आमी परत परत आनी परत तें भुरगें एक सारकें वाटेक येवच्या पर्यंत आमी ताका तिदवण दिता. अशें भुरगें वाडोवन एक युवक वा एक युवती जावन व्हड जातना परतून तांणी करच्यो त्यो सुखी दुसऱ्योच आसतात आनी त्या सुखीक आमी एकाद्या वेळा तांची सूख तिदवंक गेल्यार आमकां कळीत आसा कसलें रियाक्शन आमकां मेळटा. खंयचे रितीर तीं भुरगीं आमकां पाटी रियाक्शन दितात. मोगान दितात गी, थोडे मोठी मोगान दितात, थोडे फावटी रागान दितात, थोडीं घर सोडून वेतात आनी थोडीं फॅनां पळयतात आनी जीवघात करून खाणयतात. मोगाचेनो ह्या संबंदा विशीं उलयतना हांव एक ल्हान एक काणी तुमच्या मुखार दवरूंक अपेक्षिता. एक फावटी एका तरणाट्याक पोलिसांनी धरलो. धरून जैलाक गेलो. उपरांत कोर्टींत केस जाली. कित्याक ताणें अदीक मोलादीक बंगाराच्या अंगडीत हांव पुरा सोरून व्हरून गेल्लो. मात्र न्ही, त्या बंगाराच्या अंगडीच्या त्या धन्याची ताणें खुनी केल्ली जावन आसता. आनी कोर्टांत ती केस तो घालता आनी कोर्टांत तो सोलवता. मात्र न्ही,
ताका फाशी जाता आनी ताची फाशी जाल्या उपरांत ताका परतून जैलांत आसतना जैलाचो तो अधिकारी येवन ताका विचारता तुजी कडेची आशा कितें म्हणी आसा गी म्हणून आनी तो म्हणटा खंडीत म्हजी एक ल्हानशी कडेची आशा आसा ती जावन आसा म्हज्या आवयक हांवें पळोवंक जाय आनी तिचे लागीं हांवें उलोवंक जाय. तितलें म्हणटच जैल अधिकारी जायत म्हणटा आनी ताच्या आवयक ते आपयतात. आवय येता आनी आवय येवन त्या चेड्याच्या त्या तरणाट्याच्या मुखार बसून आसतना तो तरणाटो म्हणटा म्हाका तुजे लागीं गुटान कितें गे तुज्या कानांत सांगूंक जाय म्हणटा. आनी तो ताच्या काना लागीं वता, त्या आवयच्या काना लागीं वता. गुटान कितें सांगचे बदलाक तिचो कान साबन तो कानच तिचो काडून सोडटा. सगळां एक फावटीक विस्मीत जातात. ते पोलीस थंयसर धांवन येतात, ताका धरतात, आवयक फाटीं आपोवन व्हरतात आनी जैल अधिकारी येवन ताच्या लागीं विचारता तुवें अशें कित्याक केलें. आनी तेन्ना तो तरणाटो त्या जैल अधिकारीक म्हणटा हांव ल्हान भुरगो आसतना एक फावटी म्हज्या आवयच्या खांदार बसून मार्केटीक गेल्लो आनी आवयच्या खांदार बसून मार्केटीक वेताना एकली प्रायस्त स्त्री थंयसर केळीं इच्छा एका दाली काडून केळीं एका दालयेंत काडून ती वेते आसली आनी हांव कांदार बसुल्लो जाल्ल्यान म्हज्या हाताक त्या दालयेंतलें केळें मेळ्ळें आनी हांवें एक पण्णें केळें काडून सोडलें. इल्लें मुखार वेताना हांवें आवयक दाखयलें मम्मी हांवें हें केळ्यांचें पान्नें त्या दालयेंतलें काडलें. म्हज्या आवयन म्हळें भारी बरें केलें, आज आमकां सांजेक जेवणा उपरांत खावंक केळीं जालीं. आनी अशें दीस वेता वेताना सदांच हांव त्या आवयच्या खांदार बसतालो आनी अशें एक दीस केळ्यांचें पान्नें तर आनी एक दीस फुलांचो एक हार अशें कितें म्हणी दालयेंत कोण विकून वेतात माथ्यार धरून थंय तावन हांव काडून व्हरतलो आनी म्हजी आवय म्हाका शाबासकी दितली. आनी ही काडून व्हरची संवय खंयसर पावली म्हणचे तर आज म्हाका जिवाक ह्या पोलीस स्टेशनांत हांवें हांगासर बसीचें पडलें आनी म्हाका मरणाची ती शिक्षा फावो जाल्या. मोगाचेनो तिदवण बारीक कश्टांची न्हय गे. कोणी आमकां तिदविल्यार आमी तितल्या सुलाबेन मानून घेयना. कित्याक म्हळ्यार आमकां आमचेंच जाल्ली फिलॉसॉफी आसता. जें कितें हांव करतां तें सारकें, जें कितें आनेकलो करता ताचे थंय आमी कितें म्हणी खोडी काडटा. अशें आयचें वासप आमी पळयलें तर जेजू म्हणटा वय तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी तुजे आनी ताचे मदें गुटान ताका कळीत कर. तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी तुमच्या दोगां मदेंत गुटान कळीत कर आनी ताका तिदवी. ताच्या पयलेंचो एक पार्ट आसा तो जेजून आपल्या ताच्या त्या सर्गी जिविताच्या ह्या संवसारी जिविताच्या सुरवेर तावन सांगल्लो तुकाच तुवें पयलें पळोवंक जाय. आमी क्रिस्त हांव म्हणटा. क्रिस्त हांव म्हणजे हांव क्रिस्तांव केदाळा जाता. केदाळा म्हज्या भितर आसच्या क्रिस्ताक हांव वळखतां आनी त्या क्रिस्तान दिल्ली ती शिकवण केदाळा हांव वळखतां आनी त्या शिकवणे प्रकार केदाळा हांव जियेतां. केदाळा हांव क्रिस्त हांव जातां. केदाळा मात्र हांव सारके वाटेन चलतां. पयलें हांवच सारके वाटेन चलनासतना म्हज्या भावाची सूख हांवें दाखोवची जाल्यार कशी. मोगाचेनो म्हजो एकलो भाव भायल्या गांवांत परगांवांत म्हजो काजीन भाव परगांवांत वावर करता. तो केदाळाय म्हज्या लागीं उलयतना अशें म्हणटा पयलें हांव कोण म्हणून तुकाच विचारन गे. मागीर तूं खंय वेताय तर तुज्या जिवितांत तूं दुसऱ्यांक शिकोवन दी. हांव ह्या जाग जाल्या उपरांत म्हज्या लागीं फोनार उलयतना तो म्हणलो तूं ह्या जाग वय, हांव तुका सांगूंक फावो न्हय जाल्यार हांव तुका एक सांगतां. पयलें सांगलेंच तूं कसो तुजें जिवीत कशें म्हणून तूं चिंतून घे. तुजें जिवीत पयलें क्रिस्त तें रुपीत कर. त्या वेळा मात्र दुसऱ्यांक शिकोवन दिवंक वच. मोगाचेनो मस्त फावटी साबार फावटी आमी हातूं शेवटता पडता
हांव कोण म्हणून आमीच एक घडी बरो चिंतलें तर साबार संगतींक थंयसरच आमकां जबाब मेळटा. हांवें उलयल्लें उतर परतून हांवें अवलोकन करून पळयलें तर साबार संगतीक हांव थंयसर म्हाकाच हांव जाप दितां आनी म्हजो संबंद म्हजे थंय पयलो हांव रुता करतां. ताचे उपरांत दुसरो जावन आसा संबंद रुता करचो म्हज्या भावा थंय. आज शुभ वर्तमानान आमी आयकलें म्हज्या भावाक लागीं आपोवन हाडन आमच्या दोगां मदेंच तो संबंद आमी परतून सोमा करचो. साबार फावटी आमकां हें करूंक भोव कश्टाचें जाता. कित्याक म्हळ्यार हांव एखाद्या वेळार गेलो तर म्हजी डिग्निटी खंय पडत, हांव खंयसर सकयल पडोन ताचे मुखार हांव कीळ जायन म्हणलो एक कावजेणी आमचे थंय आसता. मात्र न्ही, आमी केदाळाय आमकांच कीळ जावंक सोडना. त्या देखून आमी आमच्या भावा लागीं वचून तुजी सूख वा म्हजी सूख म्हणून आमी थंयसर करूंक शकना, ती होंदाणी करूंक शकना. त्या खातीर जेजू म्हणटा पयलें तुमच्या दोगां मदें. एखाद्या वेळार तुमच्या दोगां मदें तें जाल्लां परतून तें झगडेंच जालें जावं दी. थंयसर आनी दोगां वडिलांक हाडणें, जावंक पुरो तुज्या आवय बापायक, जावंक पुरो तुज्या मोगाडच्या इश्टांक, जावंक पुरो एक बरें कळीत आसच्या, एक तिळचोणी आसच्या त्या मनशाक, माहेत आसच्या त्या मनशाक तूं थंयसर मदें उबें कर आनी तांच्या मदें सांग. तांच्या मदें जायना तर जम तें मुखार हाड, सगळ्यांक कळय अशें अशें जालां म्हणून. तेंय जायना तर ताका सोडून सोड. कित्याक तुजें प्रयत्न तुवें केलाय, तुजें प्रयत्न तुवें केलाय. मोगाच्यानो म्हजें प्रयत्न हांवें करूंक हांवें पयलें मेट काडूंक जाय. साबार फावटी म्हजें प्रयत्न करच्यांत आमी सुकोवन पडटा, आमी प्रयत्नच करूंक वचना. एखाद्या वेळार संबंद तुटलो आमी थंयसरच वगेच रावता. संबंद तुटलो तो तुटलो. थोडीं घरां आसात शेजारच्या घरा लागीं आमी सुमार 25 वर्सां जावन उलयना. कित्याक खलेंगी एक ल्हानशें झगडें जाल्लें जावंक पुरो, ल्हानशें झगडें. एखाद्या वेळा ह्या शेजारच्या घरच्या गेटी देगेर वचून आमी कशीं आसात आमी पुरा विसरन परतून सांगता उलोवन सांगता जेवन खावन आसचें हांगी म्हणून एक उतर तांणी हांगेर येवन उलयलें ना आनी तांगेर वचून उलयलें ना आनी तो संबंद थंयच बंद पडला. आनी आयचे वाचपांत आमी पळयलें जेजू म्हणटा खंयसर दोग वा तेग एका मनान सांगता जमतात थंयसर हांव आसां. एका मनान म्हणजे कितें? एका मनान म्हणजे आमचे थंय कसलोच भेदभाव वा कसलेंच झगड्याचो मनोभाव आसूंक नजो. मोगान त्या मोगाच्या मनोभावान त्या क्रिस्ताच्या मनोभावान आमी संगीत. आज आमी पाद्रे पियोक मान करता, ताचें नोवेन आमी करता. मोगाच्यानो पाद्रे पियोन कितें केलें? साम पाद्रे पियो आसलो तो साम पाद्रे पियो जाय जाल्यार ताणें केल्लें कितें? ताणें मनशाचो संबंद मनशा मदें तशेंच मनशाचो संबंद देवा मदें तो लागीं केलो. ताणें ताच्या दिसाच्या सुमार 12 घंटेगी 16 घंटेगी तो त्या कुंसार आयकूंक तो बसतालो. थंयसर मनशा आनी मनशा मदलो संबंद तो घट करतालो आनी मनशा आनी देवा थंय आसचो तो संबंद तो लागीं हाडटालो आनी ह्या कामांत तो मग्न जालो. कित्याक क्रिस्त ताचे सांगता आसलो. ताणें क्रिस्त थंय ताचो संबंद एक बरो संबंद ताणें रुपीत केल्लो. आमी त्याच क्रिस्त थंय आमचो संबंद रुपीत करया आनी तो क्रिस्त आमकां ताचो संबंद आमचो संबंद ताचे थंय आसल्यान तो क्रिस्त आमकां आमच्या पेल्या थंय एक बरो संबंद रुपीत करूंक तसो आमकां आशिर्वादीत करतलो आनी आमी आमच्या पेल्या लागीं संबंद बरो गुंडायेचो आनी मोगाचो संबंद जावन संबंद तो बांदून हाडूंक आमी आमचें पयलें प्रयत्न आमी करया आनी ह्याच खातीर ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमेन.
उंडो गोवांचो आनी वायन दाकांचो काणी किरकोळ तरी गुरतो मोगाचो वर्गां बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता ओपून घे सर्व आमचे तुका आमी समर्पिता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्पर देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेंत आमच्या नखे पयस भेटच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. बापा, तुज्या सेवका साम पियोसो उगडास काडून आमी हीं दानां तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावूं. हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्या आसो. तुज्या सांतां भक्तां सोवें तुका महिमा मेळटा, कित्याक ताच्या पुनाचें इनाम तुज्या देण्यांचो मुकुट. तुज्या भक्ता सांपियोच्या जिणयेद्वारी तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय आनी तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तुज्या भाव भयणी थंय एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्ताचे सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन एकाच ताळ्यान गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो
तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खारराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावेणीची काकुळट कर. तांकां आनी इश्टगाती मेल्ल्या सोमेस्तां जे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आमकां मर्या देवाची मेळ संगती बग्यावन तुझे मर्या सपती बग्यावन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या सगळ्या संत भक्तां बराबर सोसनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगताची महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पथकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. कित्याक रजवडकी पद्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटून घेवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान आमी सुभागी. सुम्या तुमचे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुका सोम्या अर्गां तुका धन्या अर्गां तुका मोचे व्हड आशेता अर्गां दिवच्याक तुका. अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका धन्या अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका धन्या अर्गां तुका प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळा बापा, सस्नीक जिविताच्या खाणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. सांपियोचे आदर्श आमी घेवन आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीचे सेवेंत जीवन सारूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्यानो, आज मिसाचें बलिदान भेटयल्लो फ्राद रोशन पेरेरा नवो याजक. कर्नाटका कपचिन प्रांत्याक ह्या वर्सा सोग नवे याजक देवान फावो केल्यात. देखून देवाक आमी सर्व संगता मेळोवन अर्गां दिता. बाप रोशन पेरेरा
हे मिसाचें बलिदान भेटोवन पाद्र पियोच्या सर भक्तिकां खातीर प्रत्येक रितीन मागलां. फादर रोशन तुमकां आमी उल्हास पटयता, शुभाशय पटयता, तशेंच तुमच्या मुखल्या जिवितांत याजकी जिवितांत सर्व बरें मागता, बरी भलायकी आनी जाय जाल्ली ती सकत तस्सो सर्वस्पर देव तुमकां फावो करून दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. भाग्यवन पाद्र पियोची वार्षिक परब सप्टेंबराच्या 23 तारखेर बुधवारा आमी संभ्रमतले हांव. फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसाचें नोवेन आनी मीस आसतलें. सप्टेंबर 14 तारीख सोमार पयलो दीस नोवेन मीस सांजेर आसतलें. कोणायकी इरादो आनी त्या सवासंगी मिसां दिवंक आसा तर तुमी ऑनलायन दिवयेत आनी ऑनलायन तुमी मिसां दिल्यात तर आमकां तिळसियात. बँकाचे डिटेल्स तशेंच आमचे कॉन्टॅक्ट नंबर स्क्रिनाचेर स्क्रॉल जातलें. भगवंत पाद्र पियो विशयांत कोंकणींत भाशांतर केल्लें ल्हान पुस्तक ह्या शुक्रारा म्हणजे 14 तारखेर आमी मोकळीक करतले हांव. इंग्लीश बूक अधिकृत म्हणून मानून घेतिल्लो हो फादर रोशन मिनेजसान भोव उत्तीम रितीन भाशांतर केला आनी हें पुस्तक मस्त ल्हान पूण मोलादीक. एका घंट्या भितर वाचून मुग्दोसो आनी पाद्र पियोची जिणी आमकां बऱ्यान समजोवंक एक व्हरतो अवकाश. हो बूक तुमी घेवचो, सांगातास वाचून पाद्र पियोचे जिणये विशयांत सडीत समजोवचें आनी पाद्र पियोचें बेसांव तुमकां खंडीत दराळ माफान लाभतलें. आमी सर्व कापुचीन फ्राद तुमकां बागी दीस मागता, तुमचे खातीर मागता. मागेवोन पाद्रे पियो बापा, प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा. चलच्या कामी देखीन तुझ्या आशिसीचे ते दुर्बळ वाटे विदेपणाचो पर्वत सोडलो. फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेवंक सदां खुर्साचो कुरो सोडलो. मागेवोन पाद्रे पियो बापा, प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा. चलच्या कामी देखीन तुझ्या. सांपियो आमा बसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या सोण्याक आमी फावो जावचे खातीर देवा तुवें कापुजिनी आसा कसा पाद्रे पियोकू तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तारा नवांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें हांव अत्रेगून मागता ती करपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत ती एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडय आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयतां, सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळाशें कर. दोगासनांक उस्म अडगून जावंक तशेंच एकल्याची भलायकी बरी जावंक
तेगा जाणांचें डायबिटीस नॉर्मल येवंक, दोगा जाणांचें थायरॉयड गूण जावंक, तशेंच 10 दिसांच्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळोवंक, एकल्याचें ट्युमर सर्जरी नासतना गूण जावंचे पासत, तेगांचें कॅन्सर गूण जावंचे खातीर एकल्याचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर एकल्यार कास्टचें तें एक्स्ट्रा ग्रोथ कॅन्सरा पडनासतना रावचे पासत, सर्व कोवीड पिडेस्तां बरी भलायकी मेळचे खातीर, फॅटी लिवर प्रॉब्लेम उणें जावचे खातीर, थायरॉयड रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर, फॅन्टासिकल बॉल मेळचे खातीर, तशेंच भुरग्यांचें देणें फावो जावचे खातीर, दोगां जाणांची BP नॉर्मल येवचे खातीर, एकल्याची मायग्रेन हे तकली पोडापोड गूण जावचे खातीर, दोगां जाणांची शिराची पिडा गूण जावचे खातीर, एकल्याचें सिस्ट गूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां. तांचे सांगाता आमची तशें आमच्या कुटुंबांत आसली सर्व भलायकेचीं तेसावां पाद्रे पेयोच्या मुखांतर जेजूक समर्पण दिवया. जेजूची ससाय आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टां काळार आमी मागया. सांगात आमी म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पदकां वगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुम तुजे संगात आश्रय तर तू सदैवन सदैव फॉल जग जेजू भगवंती मरिये देवाची माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मयम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सतत हांव तुमकां सांगता, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आबळे बापा कडेन तुजें नांव मागता तें म्हाका फावो कर. एकल्याक बरें प्रोजेक्ट मेळच्या पासत, तेगा जाणांक बरी सेरीक मेळच्या पासत, तेगा जाणांक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर, तेगांक ट्रान्सफर फावो जावचे खातीर, एकल्याचे पयशे पाटी मेळोवंक, तशेंच जाग्याचे आनी फ्लॅटाचे समस्या पर्याय जावचे खातीर एकल्या मागोवंक सांगलां. दोगां जाणांनी तांचो सोरो सोडूंक मागोवंक सांगलां. एकल्या बरें काम मेळोवंक, तशेंच चिंतिल्लें काम पोंदा पावोवंक मागोवंक सांगलां. एकल्या नीट एग्जामान बऱ्या तरेन बरोवंक मागोवंक सांगलां. एकल्या तरणाट्यान सोत उलोवंक आनी शिकपान चडीत आसक्त दिवंक मागोवंक सांगलां. एका तरणाट्याक दुबायन बरें काम मेळोवंक आनी ताच्या पोतीने सांगता बऱ्या तरेन रावंक मागोवंक सांगलां. परगांवांत आशिल्ल्यांक बरें काम आनी बरी भलायकी मेळोवंक मागोवंक सांगलां. तांचे सांगाता सर आमची तेसावां पाद्रे पे मुखान जेजूक समर्पण दिवन सांगाता आमी म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुम तुजे संगाता आश्रय तर तू सदैवन सदैव फॉल जग जेजू भगवंती मरिये देवाची माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सतत सावन तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजी उतरां सरशी नात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवोसो म्हाका आसा. बरी सैरीक फावो जाल्ल्या खातीर, एकल्यान देवा घरकां दिल्यांत, दोगां जाणां बरी भलायकी मेळ्ळे खातीर, तशेंच तेगा जाणांच्या जिवानांत आशिल्ले नाना रितीचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले खातीर, एकल्या भुरग्याचें देणें फावो जाल्ल्या खातीर, तशेंच दोगां जाणां चिंतलें काम पोंता पावल्ल्या खातीर,
तशेंच त्या भुरग्यांनी 10वेच्या एग्जामांत बरे मार्क्स काडून पास जाल्ले खातीर देवा कर दिल्यांत तांच्या सांगाता जेजू आमच्या जिवितांत दिसपट त्या आशिर्वादान बेसांव आमकां वतून आसा बरी भलायकी आमकां दिवन आसा कुटुंबांत शांत समाधान आमकां लाभलां हें सर्व देवान आमकां दिल्लीं तीं देणी जावन आसात बेसांवां जावन आसात आज खऱ्या मनान उक्त्या काळजान आमचे सर्व अर्गां देवाक पाठवून सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे संगात आश्रय तर तू सदैवन सदैव फॉल जगशिन जेसू भगवंती मरिये देवाची माये आम बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिम बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक स्वामी तसा सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळसा तुझे रावपात येता हे जेजूच्या पवित्र काळसा कष्ट जाल्यार थंय दाया दाखय नासतना रावचें तुका असाध्य आमचेर निर्भागी पातक्यांचे तुजी काकोळ दाखय तुझी आनी आमची मोवाळावे मोरयेच्या दुखेस्तांनी तुलो बी काळसा मरेपात आमी तुज्या लागीं मागची ती कृपा आमकां लाभय सांपियो कलदीन सांपियो आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो बापाय कालतो जावन जियेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो कश्टान वरान तिरासन सांबाळल्या सांपियो फ्रांसाच्या पाटलावदारा आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो कापुजीन वर्दिशा अलंकारा आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो सोम्याच्या पाश्चावांच्या काणी नटयलेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो कशतें भक्तीन भरलेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो कुमसरच्या सक्रामेंता मुखांत बापाची काकोळ दाखयलेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो मागनान तिरासन सांबाळल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो तुज्या संदीपणान खालतो जाल्ल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो सोर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो आत्म्याच्या बाचे खातीर वावुरलेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायचा आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो घरच्या वंदान दक्षिण पावच्या आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरोवशा आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा आम्हा बसवत विनंती कर सांपियो आमा बसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांपियोक समर्पिंచిన एक आपोने दिवन विविध कृपे देण्यानी भरलोय आणि भगवान फ्रांसासीच्या शतान क्रिस्ताच्या जगजावन मागलोय ताच्या मागण्या आणि पुण्यावरवी आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासनेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे देण्यानी बर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळलो आमेन सर्वेस्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं आमेन सर्वेस्पर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदा भितरी आसाय देस वावराडी पूण थोडे मागया आमी दर्या लागीं धाडच्या साक्षी करेस मागया आमी दर्या लागीं धाडच्या साक्षी करे
सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिवामका भगवान कुर्साचे कुरवेन देवर आमकां आमचे देवा आमच्या आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.